Arganduk asumian Jesu. Jesu Christo te imoga chabau bani no. Az marcha ce 26 tarik. Brestar. Prachit kala so so to hapto. Aici în pâine va să bă nirgăman grântândle avăsvăr tisănii donu vădu saptaunu souda. Sărvies păran mâjjec mâne, atâns săcla deu, kiteacă tuve Egiptantli băir kădli părza pat kan podlea. Ani tine muzo tiras kar kela, aventanga dacă illi vaat tani turtan sandlea. Petilia bangarache, vasrunkorunu tani taci stuti kelea. Ani taka bali betailea. Tani mula o tuzo deu. E Israela tuka Egiptantlo bair kadullo. E Israela tuka Egiptantlo bair kadullo tho. Sarvespara anmai jek mule. Hi parza kitlya dharun kalza chimun ame polela. Maka muja itlyak sod. Muzo krodu tanchir pet tolo. Ani tanka grashi tolo. Pun tuka au ek vodu rashtra kartolo. Mujin sarvespara aplya devalagi prarthun mule. Sarvespara, tuje vod sakten ani bolvon tatan tve Egiptantli bair kadille te parje cer tuzo krod kityak petaso kartai. Dongra vair tanso samhar karcha katir. Ani tanka prathve vaili kadun tanche nisantan karcha katir. Thane tanka foson bair hadli ashe Egipt gharani sangunku tuven tanka kityak sorche. Tuja sevakanso, Abrahamaso, Isaacaso, ani Jacobaso ugdas dovar. Tuven tujas navan saputu geunu tanka basai lei. Akasacha neketrampuri haun tumchi santat vadaitolo. Ani have basai loho soglo desh tumche santatik aun ditolo. Ani sadan kal to tanche daiz zatolo. Dekun sarvespurana aple mon bodlile ani aple lokacher tane dadung evjili ti kast dadli na. Shloku kirtan ekshen so. Tuja porje so tu mokkar tai sarvespara thar muzoi ugdas kare. Shubh varta azu onso vanjelavaswar pans tisani ektaunu salisani sat. Mujhe vishant aun saks din zalyar mujhe sakshek molna. Mujhe vishant saks ditolo dusro yaklo asa. To mujhe vishant dita ti saks kari mun aun zana. Tumi zu aun sarshin zan dhadille tane sata vishant saks dilya. Maka manshachi saks garza samun nai tumi bachao zai zai mulya katir ehe aun tumka sangta. Zu aun ek zolto ani par zalit divo zau naslo. Ani tacha uzvadant ullas pavon cu todo kaal tumi kushi veli. Maka asati saks zu aun dilya sakshe pras orti. Bapan maka korung dilya antin kama ani haun karita santin kama. Bapan maka dadla mun muje vishan saks ditat. Tyashivay maka dadlelya bapanus muje vishan saks dilya. Pun tumi taso talo kedis aikunk na. Tache muka moli tumi kedis podonk na. Tane dadlelyak tumi satmanlyar matr taje utar tumcha bitar rautele. Povitr pustakanis sasnik jivit atapuna samunno tumi tin chit diun vastat. Tin su pustaka muje vishan saks ditat tari. Tumka jivit laba sarke muje sarche yonku tumi kabul nat. Hau manshacha hogla pak lab dollo nai. Pun tumka hau valkata tumcha tai devaso mog namuna zana. Muja bapache navi au aila. Ponu tumi maka svikar karnant. Dusro kod aples navi yet zalyar taka tumi svikar korung tayar. Tumche bitar eka meka taun manzor somlyar tumka kushi. Tari eklyas deva taun mel so man matr tumka naka. Tashen zalyar tumi kashen satman telyat. Muja bapa hujir aun tumcher gune au man tolo. Mon tumi chinti nakat. Moi jicher tumka buroso asa nai. Tosu moi je tumcher gune au man tolo. Moi jek tumi satman lo zalyar maka ai tumi satman che asliat. Kiteak thane bore ilente mujes vishant. Punu tajas bar pani tumka vishwas na zalya uprant. Muja utran cher tumka koso vishwas asat. Jesu Christ te moga cha bava bainino.
Aici, în două vaspa, am iniar via. Servis por moije, sancta tu atan să sacla deu. Te-a por genii, e cu vas rumpet la, ani te-a vas racă, deu mun aradan carte asat. Poi la opa de samca sancta, niza devac aradan car. Niza devac aradan cartana, nirgaman tevis poncvis aci așirvadam camelta. तुम्ही मका एकल्याक आराधन करताना तुमच्या कानाचेर जेवणाचेर उदकाचेर आशीर्वाद घालतलो वांज म्हणली उरची ना गर्भस्त्राव जावं सोना मारे कारपिडा येवची ना लांब आवक मेळटले किड्यांक तुमचे हितलांत येवंक हांव दिवं सोना आनी दुस्मान तुमकां पळून दवतले निजा देवाक आमी आराधन करताना भावनो भयणीनो आमकां आशिर्वाद मेळटा तर आज कितें गेलें आनी वासरा फाटल्यान ते दावले म्हणजे एक वासरूम पेटलें भांगाराचें केलें आनी तें आराधन आज आमचें थंय मुर्ती पुजो म्हळ्यार हें वस्तूंचें आराधन ह्या व्यक्तींचें आराधन करचें आनी देव जावं पूण आमचे चड पडी आमचो अहंकार आमचो स्वार्थच तें मुर्ती पुजा जावंक पावता आमी देवाक नेगार करचें देवाचो जागो देवाक दिनासतना रावचें जीव प्राण श्वास दिल्ले देवाक नेगार करचें आनी म्हजेक देव सकलार धरता आनी तो वळू म्हजे मोदें पडटा एक सोबीत आमच्या भक्ती गितांत एक गीत आसा तुजे परजेची दया करताना मुजोय उगडास कर हे देवा तांणी एक वासरूम पेटलें म्हजे मोदें पडलो देवाक क्रोध आयलो आनी देवान तांकां राखलें आज पळया एक म्हजेशें आनी देवा मदें असलो संबंद म्हजेक देवान विसलो पयलीं अस्कत म्हजे तो ताका उलोवंक जायना तें स्टॅमरींग आसलें पूण मागीर तो कसो बळवन जाता पळया आज तो देवा आनी मनुश्य मदें मध्यस्थ जाता त्या खातीर जू देवांक म्हजे वयर बारी भक्त आनी मोग आनी नव्या सोल्ल्यान नवो म्हजे जेजू आमची पातकां काणडोवंक देवा आनी आमच्या मदें मध्यस्थ तो जावन आसा त्या खातीर हेचे दुसरे वासप सांगता म्हजी साक्ष तुमी पातयेनांत म्हजी साक्ष कित्याक तो सांगता तुमकां त्या पवित्र पुस्तकाचेरच मोगुना ह्या त्या पवित्र पुस्तका विशयान तुमी वाचलें तें तुमी लागीं येवंक कबूल नांत कित्याक पवित्र पुस्तक हे म्हज्या विशयान सांगता आनी तुमी पवित्र पुस्तकान बरयलें समजना जाल्यार ह्या मोयजेच्या विशयान समजना जाल्यार तो मोयजेचो तुमकां गुन्यांवकार करतलो मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां पयिल्ल्यान गरज समजवणी मार्क 12:24 आमकां सांगता अशें सांगता देवाच्या सामर्थ्या विशयान ती तांकां कळीत ना देवाचे उतरी कळीत ना त्या खातीर ती फटवन पडतात आज आमी फटवन पडोवंक कारण हेंस जावन आसा तर आज आमी आयकली सुवार्ता आमकां सास्नीक जिवीत आडिजय जाल्यार आमी निजा देवाक आराधन करीजय आनी कोटें आनी कितें सकळ तें विरोध आसा तें सकळ पयस करीजय त्या खातीर आमी म्हणटा सगळ्या आमच्या सक्तेन सगळ्या काळजान सगळ्या आत्म्यान देवासो आमी मोग करीजय पवित्र सल्लो आमकां सांगता आनी तो देव अब्राम असो इसाक असो जकब असो आमच्या पुर्वजांच्या मालगाड असो म्हणटा हांव आनी नव्या सोल्ल्यान जेजू सांगता म्हजे विशांत हांव साक्ष दिन जाल्यार तुमी कशें सांगचें तें साक्षेक मोल ना म्हणून जेजू आमची साक्ष जेजू बापा तावन आमकां मेळ्ळी रुजवात जेजू जिवीताची जर जेजू वाट जिवीत सत जावन आसा आनी पुनर्जीवनपण जावन आसा जेजू शिवाय आमकां दुसरें नांव दिल्लें ना म्हूण पवित्र सल्लो सांगता तर जेजूक तुजो सोमी म्हूण काळजांत तूं मानून घे तोंडान तूं हुसार आनी पेद्रू धर्मदूतेची कृत्यां 14:12 वळीन सांगता ह्या नांवा शिवाय दुसऱ्या नांवांत आमकां सुडका ना हक्के संवसारांत देवान दुसरें नांव दिल्लें ना पावलो जैलाराक सांगता 16:31 धर्मदूतेची कृत्यां सुमेजेचेर बावर दवर तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें आज मारेकार कर्ग सगळ्या संवसारार आसा कशें म्हजे मोदें पडलो आज पवित्र सभेन मागसय पवित्र सभा प्रवादपण म्हजेचें मिसांव जेजूचें मिसांव कित्याक पवित्र सभा जेजूची कूड जावन आसा तर मगोच्या भाव भयणीनो आज ह्या पवित्र सभेचें मिसांव आमी करचें मागणें आमची सक्रमेंतां आमकां देवा थंय लागीं हाडटात आमचो भावार्थ घट करता आनी नासलें मारेकार कर्ग विघ्न सभार आयल्यान संवसारांत जैतेवन जावंको सांता भक्तांचो मोरयेचो आदार तशेंच जेजूची सडवण बळवोन मापान अनभोग जोडूंक आमकां एक अवकाश आनी कारण जावंक पावतात तर दोळे दांपून एक घडीभर मागया सर्वेस बरोबापा तुका अर्गान ओगळाप दिता म्हजेचें उतर तुवें आयकलें आनी तुवें लोकांक आशिर्वादीत केलें तुजो क्रोध तांचे वयर येनातले बरें राखलोय ह्या पवित्र सभेंत आमी सर्वां घरांनी मागता हांव विशेश मापान बापा कोरोना म्हणलो हो क्रोध कसो आयला तें आमी नेणाव पूण ह्या पिडे वरवीं लोक हरी हरींनी मोरसो तूं रावंक शकताय ही पिडा निश्क्रीय करूंक शकताय संरक्षण दिवंक शकताय
आमी तुका बोब मारता हूँ सगळी राष्ट्रां तुका वाकवणी दी सोम्या सगळ्या राष्ट्रांचेर व्यक्तींचेर लोकांचेर तुजे आशीर्वाद देवा नेवं दी सगळीं कुटुंबां पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं भर कोरो भावार्थ तांच्या काळजांत रुता कर जेजूच्या नांवान तुमकां जैत जेजूच्या उतरान तुमकां भलायकी जेजूच्या रक्तान तुमकां सोडका सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमच्यार आशिर्वाद घालूं आमेन